Like, subscribe, and get notified. 7 public-spirited citizens have filed a complaint with the Anti-Corruption Bureau, Altino Panjim, on Thursday, 6 March 2025, regarding corruption allegations made by former Power Minister Pandurang Madkekar. They said that there are also allegations against Madkekar when he was Transport Minister that he himself took bribes. It has also to be probed whether the PA of the minister took bribes, they said. 7 जाणांनी म्हणजे काशीनाथ शेट्ये, इनासियो डॉमिनिक पेरेरा, रामचंद्र वी मांद्रेकर, जॉन नाजारेथ, प्रेमीन वेर्णेकर, मारियानो फेर्रांव आणि कृष्णा पंडित ह्या 7 लोकांनी एक कंप्लेन दिल्या. कंप्लेन एकाच लागून एक फॉर्मर MLA आणि मिनिस्टर जो जावन आसा एक सिनियर मिनिस्टर, एक्स मिनिस्टर, ताणें एक सिरियस एलिगेशन केला की ह्या गव्हर्मेंटाचे सगळे मिनिस्टर पयशे करूंक पडले म्हणून, आनी आपणे लेखून 15 ते 20 लाख दिल्या म्हणून आपल्याची एक फायल क्लियर करपाक. आतां तेणें इतले स्पेसिफीक सांगूंक ना 15 लाख वा 20 लाख ते, पूण 15 ते 20 लाख म्हटलें तेणें. म्हणटकूच हें एलिगेशन आमी तितलें लायटली घेवंक जायना, कित्याक तो एक मनीस लायटली हें जालो न्हू की तो कितलेच फावट इलेक्ट जावन येयलो. आनीक सुदीप तामणकार पळय आमचो एक एक्टिविस्ट आहा, ताणें एलिगेशन केलेलें आहा आपल्याचे लेखून एक बासीचें परमीट दिवपाक आपणें ह्याच मंत्र्याक, एक्स मंत्र्याक पांडुरंग मडकयकार ताका आपणें 50,000 दिवचे पडलेले म्हणून, आनी ताणें जायते फावटी आपल्या कडचे टॅक्सीकारांकडचे हे कडचे पयशे घेतालो म्हणून तो. सो हितूंतल्यान न्हू एक टीप ऑफ द आयसबर्ग, कित्याक म्हाका दिसता हितूंतल्यान जायते भायर सरोंक शकता. आनी सगळे मिनिस्टर पयशे करूंक पडले म्हणटच हो एक्स मिनिस्टर जाणा आसतलो तो सगळे मिनिस्टरांनी घेतले म्हणटकच आमी कंप्लेनाचेर सगळे मिनिस्टरांचेर इन्क्वायरी जावची म्हणून हें केल्या, मागणी केल्या. येतल्यो फायली हें करपाक जो मिनिस्टर, एक्स मिनिस्टर जो आपूण सांगता एलिगेशन करून की आपणाची फायल पास करपाक की आपणे अमके 15 ते 20 लाख दिल्या म्हणून. सो हितून आमच्या कॉमन पर्सनाक कितें जातलें, कशें फायली हें करतल्यो. हांव मिनिस्टराक ब्लेम करून नासता, म्हाका थंय नॉलेजीन आहा, थोड्या जाणांक मिनिस्टरांक खबरूय आसना हेंचे PA कितें करता तें, आमकां खबर आहा. सो मिनिस्टराक ब्लेम करून फायदो ना, हें सारकें इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय. आनी मिनिस्टराक जर तर फॉरेन खबर आसूंक शकना PA कितें करता तो, आनी हेज्या पयलीं तुमी PA कोणाचे कितले आहले ते मिनिस्टर जावन गेले अशेंच दिसता म्हाका ते. सो हांव हें म्हणूंक शकता की आमच्या पुलीस डिपार्टमेंट जें आहा ते थरर इन्क्वायरी करूंक जाय ह्या एलिगेशनान, आनी गिवींग एंड टेकींग ब्रायब इज अ क्रायम. सो बोथ शूड बी इन्वेस्टिगेट थरली.